आसा बालन, ताका सगळे जाण आमी बालन म्हणून वळखताले, सूरज चोडणकर. आनी आयज जे आमकां आयज लॉस जाल्लेले आसा ते आख्खे एक व्हडलो दुखद घडी जाल्लेली आसा आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीनूच न्हू, आख्खे गोंयभर. कित्याक बालन म्हणटा तो आख्ख्या गोंयभर लोकांच्या मदीं शामील आसलेलो. तो एक सोशल फिल्डान खूब काम करतालो. आयज तुमी हो मंडप पळयता मुरगांवचा राजा, तो मुरगांवचा म्हाज्या फावंडर तो. तशेंच आमचें नरकासूर कॉम्पिटिशन जाता तेज्या भितरूय करपी तो नरकासूर. मागीर आमची होळी सेलिब्रेशन जाता तेवूय तो करतालो, दांडिया करतालो, दही अंडा करतालो. अशे कितलेशे वेगळे वेगळे प्रोग्राम. जो मुरगांवचो राजा 9 दिसाचो गणपतीचो जाल्यार टोटल जबाबदारी घेवन तो करतालो. आनी ह्या मुरगांवच्या राजाच्या गणपतीक लागून आख्खे गोंयचे लोक येताले. सो आयज तेणेन आपली एक इमेज आख्खे गोंयभर केल्ली आसा. आनी तो चडान चड इनवॉल्व आसलेलो, स्पिरिच्युअल भितर इनवॉल्व आसलेलो, धार्मीक भितर इनवॉल्व आसलेलो. आनी आयज तो आमचे खुबशे मुरगांवच्या लोकांक, आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खुबसो पावतालो. तो मागीर तांकां मदत करपाक सदांच फुडें आसतालो. केन्नाच तो फाटीं स्वताच्या कडेन कांय नासतना सुद्दां लोकांक हेल्प करपाक सदांच फुडें करतालो. सदांच लोकांक आदार दिवपाक लागून तो फुडें आसलो. पर्सनली पळोवपाक गेल्यार एज माय फ्रेंड, कित्याक आमी इतले क्लोज फ्रेंड आसलेले. कितें खंयसरूय वयताले, देव कार्याक बाकी कडेन आमी खंय वयताले, अष्टविनायकाक वयताले जाल्यार वांगडा वयताले आमी सदांच. सो ही वॉज व्हेरी क्लोजली एसोसिएटेड विथ मी. आनी म्हाजो एक बऱ्याचो बरो फ्रेंड, एक भावा भाशेन, एक व्हडलो भाव कसो, तेजो सदांच आमचेर ब्लेसींग आसलेलो. आयज म्हाका खूब लॉस जाल्लेले आसा, कित्याक आयज म्हाजो एक फॅमिली मेंबर आयज म्हाज्या बरोबर ना. आनी तें दूख कोणूच भरूंक शकना. पण आख्खे तेजे फॅमिलीक, तेजी भाव आसा, तेजी भयण आसा, तांकां देवान ताकद दिवची हे सहन करपाक. आनी आख्खे आमच्या मुर्मुगांवच्या आनी गोंयच्या लोकांकूय. कित्याक बालना इज अ रेर मनीस म्हणटा असो. कित्याक तो असलो मनीस जल्माक येवप आनी तो आयज इतल्या यंग एजीचेर, एट द एज ऑफ 53 आमच्या बरोबर ना, हे रेर जाता. आनी आयज तेजी एक इमेज आख्या गोंया भितर लोकांक तो पावचो, लोक ताका खूब मानताले. आनी एक खरेंच म्हणजे चडान चड आनी तुमकां उतरां ना तेजे बद्दल ताका डिफायन करपाक. बट एक बीग लॉस टू मुर्मुगांव एंड एंटायर गोवा स्टेट. बालन जो एक्सपायर जाला त्याच्या आत्म्यांक शांती मेळोवी आनी देवा कडेन मागता. आयज आमी म्हणटा की मनीस एक्सपायर जालो जाल्यार तेजे फाटल्यान कितें केलां अशें लोक उलयता. पूण आयज दिसून येता की हो जो बालन आहा तो एक्सपायर जावन तेणी कितें केलां पळय ते आयज ते भव्य जे लोक संख्या जी आहा ताका ते पळोवपाक येयल्लेले आसा पळय, तेणी दाखोवन दिल्लेले आसा की तेणी हे मनीस कमयल्लेले आसा. खरोखर हांव ह्या बालनाक सॅल्यूट करता की आयज कितले मनीस कमयल्लेले आसा. आयज कितले हांवें मरणां केल्लेली आसा. पूण इतले जे क्रावड, इतले लोक हांवें ह्याच्या पयलीं केन्नाच पळोवंक नासलेले. खरोखर तेणी खंय कितें बरें केल्लें म्हणून आयज इतले लोक ताका पळोवपाक लागून येयल्लेले आसा. आमी चड कांय सांगिना, इतलेंच सांगता की तेज्या फॅमिलीक एक बरो धाडस मेळची ही देवा कडेन तेणी मागता. जालें केन्ना हांव फोन मागीर फ्रेंडांनी सर्कलांतल्या म्हज्या वास्कोच्या मागीर आख्खी गोंयच्या सर्कलांतले म्हाका फोन आयले की कांय खरें दिसना जालें. पूण आजून सुद्दां खरें दिसना बालन आमचें तें ना म्हण. आनी बालना सारको मनीस परत जल्मा येवंकूच शकना, तें असो जावं येवंक शकना. बालन म्हणटा कितें मल्टी टॅलंटेड सारको आनी ऑलरावंडर खंय ना म्हणना. सोशल कामां जावं, स्पोर्ट्सां, कल्चरल, धर्माच्या कामां खातीर जावं समाजीक कार्या खातीर, देवा कार्या सदां मुखार. आनी असो मनीस जल्मा येता म्हाका दिसना. खूब वायट दिसता. आनी आमची सगळी सरकार आज पळय आख्खी गोंयचे भायले, कर्नाटकाचे, महाराष्ट्र सगळ्यांक दुखिल्ले आसा. पद्दती पळयल्यार तुमकां कळटा कितें जाता आसलें लोकांक. ओड आनी मेळटा कितले लोकांक तो जाय आसलो पळय. आतां लोक घरान ल्हान भुरगीं ते जाणटी लोक रडटात सोडून गेले म्हणटा. कितलें दूख जालें आसा पळय. व्हडली डॅमेज ही कोणू बंद काडूंक शकना. हे मुरगांवाक आनी मुरगांव तालुक्याक व्हडली डॅमेज. मुरमुगांवाक आयज टोटली एक मनीस एक लॉस जालोलो. अशें दिसता की आयज सड्यार बालन म्हणल्यार एक सडो भशेन एक हें जालेलें एकदम घट. आनी तो मनीस इतलो लोकांक पावतालो आनी इतलो लोकांक हेल्प करतालो. आयज सगळे आयज कळोन येयलें की आयज लोक जो तेजे एका मरणाक जाले. आयज आमकां भरपूर आमी सगळे देसरे बॉयज आयज आमकां एवरी टायम आमकां कितें बी प्रॉब्लम आसल्यार आमी तेजे कडेन येताले. आमकां केन्ना ना म्हणनासलो तो आनी आमकां हेल्प करतालो. आनी तेजो ताणें आमकांच म्हणून जायत्या लोकांक ताणें हेल्प केला. आनी आयज खंय तरी तेजें आयकून आमकां आयज आमी इतले फेडअप जाले, आयज इतले सॅड जाले की
जे एजीन इतले हितून तो वचपाचो न्हू देवान ताका आनी मातसो दवरपा लागलो आमी सदांच ताका लागून मागताले की बालन सदांच बरो आसूं दी म्हणून आनी तो तितले लोकांक जायते लोकांक ताणें पावला हेल्प केला तितलो लोक तेजे आयज मरणाक येयला. बेस्टी गडबड करना का